छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। इतली सुंदर मूर्ती तुम्ही खंय पळयल्या पोंगना जाल्यार तुमकां खबर आसा हांव खंय गेलां ते या तर म्हाज्या वांगडा फूल व्हिडिओ पळया। आयज फर्स्ट टायम हांव भायर सरिल्ले एकले वचपाक आनी म्हाका बसी मेरेन सोडपाक गेल्ले म्हाजे पप्पा। सकाळी फांतोडेर 6 वाजता भायर सरलेले, पळयता तर केन्ना उजवट जालो पण सकाळी संक कोल्हापूर वयता ती बस येवंक ना। दोडामार्गच्यान बस धरली सावंतवाडी आणि हो पळया सावंतवाडीचो मोती तलाव लेक कितलो सुंदर दिसता न्हू। आता सावंतवाडीच्यान वचपाक भायर सरले कोल्हापूर लाल परीन बसले आणि ही पळया एक आजी ती भाजी विकताली। पयलीं हांवें चिंतलेलें की हांव डायरेक्ट कोल्हापूर वयतलें बसीन, पूण म्हाका मागीर कळ्ळें की ती दोडामार्गच्यान बस आशिल्ली ना की आमच्या हांगाच्यान। घाट म्हटलो की म्हाका पयलीं भंय दिसतालो की कसो कितें रस्तो आसतलो आनी कशें कितें, पण म्हाका जेन्ना हांव घाटार पावलें तेन्ना म्हाका इतलो तो नेचर आवडलो की हांव कितें सांगो। अशें दिसलें की थंयच रावपाचें आनी तो नेचर सारको पळोवपाचो, पण बस थांबोवंक मेळना न्हू म्हाज्या एकल्या खातीर, सो आसूं। आनी हो पळया तो वॉटरफॉल जो फक्त हांवें रिलान पळयल्लो, जायज हांवें दोळ्यांनी पळयलो आनी हेंका मेळ्ळा। हेंका लागून म्हाजो प्रवास थोडो सोंपो जालो, कारण हेंच्या वांगडा गजाली करीत करीत केन्ना कोल्हापूर पावलें कांयच कळोंक ना। कोल्हापूरच्यान बस धरली आणि हांव पावलें सांगली। म्हाका सांगली वचपाचें आसलें कला विश्व महाविद्यालय शांती निकेतन हांगा। हॉस्टेलाक आशिल्ले लॉक, मागीर थंय मॅडम आयली तेंच्यांनी लॉक काडले आणि हांव पावलें एकदांचे हॉस्टेलान। आणि हो पळया भितरलो परिसर कितलो सुंदर आसा हें सगळें, आनी हांगासर कसलीच कला ना अशें ना, सगळे तरेचे शिकयता आनी सगळें मन मिळावू म्हणटा पळय तशें सगळें एकदम बेस्ट आशिल्लें। आनी तर हो आशिल्लो म्हजो 5-6 वरांचो एकल्याचो प्रवास गोवा टू सांगली। तर हांव आयलो रांगोळी कॉम्पिटिशनाक, पळोवया फाल्यां कितें जाता तें। बाय बाय।